ते बी बरे जवळचे आसा. हेच्या पयलीं तुमी प्रेसा कडेन उलयतना सांगलें कशें आसा पळय, ह्या राजकारणात कोण कोणाचो मित्र न्हू, कोण कोणाचो दुश्मन. ते नाही हे येयले की तिथे मोको येयलो कशें करता. म्हाका आमचे देवेंद्र साहेबान म्हाका 22 इलेक्शनाक सांगलेलें तुका तिकेट आमी दिना, कित्याक कांय कारणाक लागून दिना, पूण तुजे फुडलें पुनर्वसन जातलें आनी त्या आशेचेर हांव रावला. सो तेणी जर म्हाका पार्टीन जर सांगलें आनी दिलें जाल्यार ताका न्याय दिवपाचो प्रयत्न करतलो, हें मात्र तुमकां नक्की सांगता. जे उमेदवार आसा ते सगळे खूब वर्सां तुमी अनुभव घेतलेलो आसा BJPचो, तेतूनसून बाकीचे बी आसा दयानंद मांद्रेकर म्हणून अथवा बाकीचे आसा तेंचो बी दावो ह्या अध्यक्षा पदा खातीर आसा. तेचेर तुमकां कितें म्हणपाचें? ना, म्हाका कोणाचें कांय म्हणपाचें ना. जो कोण BJPचो कार्यकर्तो हा सिनियर आसा इतके वर्सां आतां हें अध्यक्षपद गोवा प्रदेशा खातीर तेंच्यांनी दावो करचो, ते कोणाक करप हें आमचें केंद्रीय नेतृत्व आहा तेंच्यांनी सगळी कुंडली आमची सगळ्यांची कुंडली तेंचे कडेन आसता आनी ती कुंडली पळोवन हें करून एनालायसीस करून ते अध्यक्ष निवडटले. हे कुंडलीन खंय तरी तुमी उगावतले अशें दिसता? म्हाजें नांव आसचें जातलें अशें म्हाका आशा. येस, थँक्यू. धन्यवाद.